आतां आमचें इलेक्शन उरलां 6 म्हयने 8 म्हयने इलेक्शन उरलां आनी त्या खातीर इलेक्शन उरल्या बद्दल आमी खूब आयज आमकां खूब आमचे ऑपोजिशन आहा ते आमचे विरोधक आहा ते उलयत रावतात. सोशल मिडिया जाल्यार सोशल मिडिया करून बरी पडटा, दुसऱ्या वाटेन दुसऱ्याक जाता. पूण लोकांच्या मनान नाकेल्ले गोश्टी घालप करप तें चालू आसा. तें मातशें आमी जाणून जावंक जाय कित्याक आयज आमचो भारतीय जनता पार्टी आमच्या गोंयान आयज बरें काम करता. जावं विकासा बद्दल भरपूर काम केल्लें आसा. आमच्याच मतदारसंघान हांव तुका सांग ह्या महामारीन आयज अभिमानान सांगता हे सगळे श्रेय तुमकां वता. आयज भरपूर वर्क ऑर्डरी म्हज्या हातीन आसा. भरपूर वर्क ऑर्डर हे आमचे फूल रोड इज फॉर ऑलमोस्ट एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवल फ्रॉम तारीकोणे टू आल्दोना. मागीर फ्रॉम ही बँक आसा न्हू देना बँक टू आमचे भगवती टेंपल आरके टू दॅट हांगा आमच्या गांवार ते बी अंडर फॉर टेंडरींग आसा. एडमिनिस्ट्रेटिव्ह टेंडरींग आसा. मागीर हो रोड आमचो फ्रॉम आमचे गांवार टू 21 वर्क ऑर्डर हातीन आहा. भरपूर वर्क ऑर्डर ऑलमोस्ट 23 वर्क ऑर्डर म्हज्या हातीन आसा एट द मोमेंट. पूण कितें जालां कोविडा खातीर आमचे कॉन्ट्रॅक्टर मातशे कोवीड जाल्ले आसा वा तेजे कामदार ते कमी आसा आनी थोडे गांवांक गेले ते परत येवंक ना. त्या खातीर हे मातशे वयर सकयल जाल्ले आसा आनी ताजे फुडें ताजे भायर ऑलमोस्ट 9 NITs फॉर टेंडरींग ऑलरेडी म्हज्या हातीन मेवतले. पूर आमचे ऑनरेबल CM फायनान्स मिनिस्टरान आनी आमचे प्रत्येक सगळे मेंबरांक घेवन सोयी पंचायती आनी आमचे 2 वॉर्डां ते आमच्या फाटल्यान रावन एकामेकाक आमी आमचे इंटरेक्शन जावन आमी खूब कामां घेतली आसा. म्हाका दिसता आमच्या नॉर्थ गोवान हांव आयज एकदम खोशी आसा की इतलें सोंपें नासलें पूण तुजो आमदार तुमच्या लोकां खातीर आमचे मोगल लोक आसा भरपूर कामां केल्लीं आसा. आतां कितें करता ऑपोजिशन कितें म्हणटलें पळय तितल्यान आतां इलेक्शन येता म्हूण कामां केलीं महाराज ऑलमोस्ट 1.5 year कशें जातलें कामां तोऱ्यासन आनी फायली मूव केलें आमच्यो. हें तुका जाणून सांग इम्पॉर्टंट तुका जाणून सांग जाय तुमी. तशेंच बांदाचें काम ऑलमोस्ट वॉट अबाउट 12 to 14 crores बांद आमचे बांद आसा न्हू आमचे शेतांक लावंक मेळना. इतले वर्सां आमी बांद निग्लेक्ट केले. लास्ट टेंडरान खूब बांद रिपेर केले आनी आतां फुडें घेतलें ते मातशें कितें टॅक्निकल इशू आसलो आमच्या CMान ते सॉल्व करून दिले. कित्याक थोडे बांद आसतना कित्याक टेनंट एसोसिएशन वचपाक जाय थोडे एसोसिएशन ना आनी खूब ते फॉर्मेलिटी आसा. मागीर ती सबसिडी मेळटा 90% सबसिडी सरकार दिता आमकां आनी 10% एसोसिएशन फारीक करपाक ते 50% त्या बद्दल आमी डेप्युटी CM आमचो बाबू कोलेकर आनी आमी ते कंटिन्यूअस मिटींग करून विथ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद ताणें तें सॉर्ट आउट केल्लो आसा. सो ती बी ऑलमोस्ट अबाउट 14 कोटीचें कामां आसा. मागीर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट ते बी ऑलमोस्ट अबाउट 60 lakhs ट्रान्सफॉर्मर्स एक किटला एक आमचे 21 आनी एक आमचे 12 आमी ऑलरेडी आतां उबे करतले. वर्क ऑर्डर हातीन आसा. भरपूर कामां जाल्लीं आसा. 33 kV केबल आमी ऑलरेडी घातलेले आसा. कितले 33 kV केबल ऑलरेडी तुमी पळयला तो रोड फोडला न्हू तो आनी लोक म्हणटा सर कितें रस्ते सारके अपसेट जाल्ले आसा. आनी म्हज्या भावांनी म्हणून सांगलें भयणींनी हो रोड इमिजिएटली तार घालूंक जायना ताजेर एस्फॉल्टींग करूंक जाय. तोरी केलें कित्याक रोड बुराक पडटले खोणकुलां पडटले कोण पडले कित्याक केलें म्हजे वतीन केलें. ते टेंडरींग जावपाक जाय. अर्दें टेंडरींग ऑर्डर जावंक ना. अर्दें एक वर्क ऑर्डर मेळ्ळा तेन्ना फ्रॉम गणपती टेंपल नॅशनल फुडें टील द नॅशनल स्टेशन. पूण बाकीच्यान करून घेतलें लॉबरान बी करून घेतला कोणानी सारकें हांव येता रोडाचेर. पूण तो रोड आतां दवरलेलो ऑलमोस्ट 4.5 crores जाल्ले आसा. ती आमी 33 केबल घातला आनी ते कितें आतां केबल घालतकच ती माती घातली. माती मातशें पावस जाय न्हू पावस जाय. पावस जर पडना ते भितर सेटल जावपाक जाय. फाल्यां जर समज आमी घातलें हॉट मिक्स केलें फाल्यां टाकून ते भितर वतले आनी सारकें एक गॅप कसो पडटलो. फाल्यां कितें म्हणटले लोक कित्याक तिकल्यान केलें कॉन्ट्रॅक्टर केलें फटयलें आमकां. सगळें ताका एक सिस्टम आसा. हें जाणून सांग जाय आमी सगळें बेश्टें भोवमान केलें म्हूण जायना. पूण पावस जातकच पावसान हॉट मिक्साचें काम जायना. पावसान हॉट मिक्स एस्फॉल्टींग काम जायना. आमी आमचे प्लांट सगळे मेयान बंद करतात आनी November 15 April चालू करतात. सगळीं कामां जातलीं. पूण लोक मागीर कितें म्हणटाले पळय मरे इलेक्शन जालें तितल्यान काम कमीच केलें. हे महामारीन हे फायली कशें अप्रूव करपाक देवाक खबर आमचे 5 मेंबर खबर आनी आमकां खबर. पूण आमी हें केलां कित्याक आमच्या लोकां खातीर केलां. आयज आमचो मतदारसंघान एकदम बरो मतदारसंघान एकदम बरो सगळे लोक उलयतात इज वन ऑफ द मोस्ट ब्युटिफूल विलेज इन द वर्ल्ड आल्दोना. आमी हें श्रेय तुमकां वयता कित्याक तुमी आमकां निवडून हाडला. आमचें कितें फुडलें आसा विजन की आमची फुडली पिढी आसा ती आमच्या भुरग्यांक आमी सांबाळपाक जाय. जाल्यार दोंगर काबार केला आमी जाल्यार शेतां काबार कितें फायदो. त्या खातीर हांव बांदाचें काम करता. बांद आमी निग्लेक्ट केला ताका बॉम्ब फुटला सगळें उदीक आयलें शेतांनी लोकांक ओंपूंक मेळना. मागीर तें खारें उदीक जाता मांय पेड्यार जाता. ती कोणाची जबाबदारी. हें खूब न्ही एक बांद 2 कोटी 3 कोटी 4 कोटी एक बांद
तरी आसतना हांव एक्चुली उलोवन उलोवन सगळें तुमकां कवरअप केल्लें आसा